जर तूं उल्ट्या चिंताचो क्रोधी टिक्का मारपी सांगात दिवपी न्हय दुस्वासी तूं चड करून दुवेंतय आसाय. हांव तुका निड्डुकायेन भरलो म्हणटा आनी हांव तुका टॅलिव्हिजनाच्या दुसऱ्या वर्दानूय पळयतां म्हज्या काळजांत तरी पळयतां. मुन्यो 1722 कोण म्हाका हालीन सांगतालो खबर एका सोयऱ्याची जाका दोतोरान म्हटला कॅन्सराची गंभीर स्थिती आसा म्हूण आनी ताचो इलाजा बद्दल कसो तो करचो आनी कितें करचें ती सांगूंक लागली. तूं जाणय हो मनीस आपलें पुरें जिवीत नाकारणीन भरला तसल्याचे भोंवतणी आसोंक आगोड लागता आनी तो म्हाका सांगूंक लागलो कसो हो मनीस इतलो विधूर आसलो आपल्याक सांगो आनी कोण विरूद आसा ताचेशी बसप आनी कशें पुरी तांकां वाज आयली ह्या विरूद मनशाचें आयकोंक आनी ती म्हणो हॅलो पूण तूं जाणय गरज आमी आमकांच नीट नोदेन पळोवंक आनी बंद करूंक सगळीं ब्लॉंगलांटा आनी कोणाचेरूच थापोंक आनी तूं जाणय केन्नाय तुवें तुकाच विचार करूंक जाय म्हजो सांगात जोडूंक कसें. म्हाका अपमान करूंक कितलें सोंपें काय म्हजी भावना सोंपोवनी दुखोवंक आनी कोणाचो जीव बरो करूं हांव कितें करता काय. एका वर्सान कितले दीस हांव विबाडटा म्हजे चुचुरे करूंक म्हजे वन सुबेज आसा त्या लोकां सवें हांव जोलतां काय. हांव नीट करपी हांव टिक्का मारपी हांव अजाप जातरी पळोवन कितें जावपाचें तें तुवें दिसाक 10 मिनीट तुज्याच बरोबर केल्ली तर चलात म्हजे प्रवासान तुमचे भुमिके परस बरें जाता. बरें आसा मुन्यो 1722 दादोशी कालीज हें खूब बरें वखद उमेद नासलेलो आत्मो हाडां सुकयता खुशाल जा गोडयेक इलाज मेवत. खुशाल जा गोडयेक इलाज मेवत तुवें गरो जाणुकी आसोंक न्हय खोल आनी गंभीर जावंक सगळ्यांनूच सगळ्यांनूच आमेन. जेजू एक पेकोवपी आनी तुवें पळयल्यार इसायस 53 तुवें म्हणटलां ताणें आमची पातकां भोगशिल्लीं आनी आमचें दुयेंस ताणें आपणाचेर ओडून घेतलें. आतां हांव थोड्यो वस्तू म्हणटलीं जाची हांव सोजमोनी दितलीं कोण घुसपा गोंडलाक पडना जावंक तें म्हाका नाका पूण दुयेंस परिणाम पातकाचो पूण दुयेंस संवसारांत नासलें मनशान पातो करी सोर मनीस इतलो भलायकेन बरो आसलो की देंवचाराक सुमार 90 वर्सां लागली ताका शिकोंक कसो मरोंक. तें आमच्या सैमान नासलें आमी खोशी आसपाची आसली जार्दिनांतलो लोक जो देवाक सांगात दितालो फोलां खावप सगळ्याचो मोग करप मौज मारप पूण ना इवेन तो नोयश्टो आपोल खेल्लो आमेन आनी आमी सगळीं जाणो पातोक भितर सरलें आनी मनशाक अत्मीक मरोंक आयलें आनी त्याच वेळार देवान येवजून काडी आमकां सुटका दिवंक पूण पातकाचो तत्व आजुनूय संवसारान चलता आनी जे सुवातेर पातकाचो तत्व चलता थंय आसा दुयेंस आनी पिडा आनी सगळ्यो वायट तरेच्यो वस्तू म्हणटच तूं ह्या संवसारांत आसाय देखून वेळ येतलोच तूं एक दीस एके पिडेक सांपडटलो जेन्ना तुजे पिरा विरूद्ध झुजाचे शक्ती नाश जातली म्हणटच आमी ह्या संवसारांत आसात देखून थंय भायर कितें चलता त्या बद्दल हे ते प्रश्न तालूंक जायना पूण आमच्यान अपेक्षा दवरून देवाचेर पात्यो येता पेकोवपाक आनी आमच्यान करूंक जाता तें सगळें करूं येता खात्री करूंक की आमी न्हय म्हूण एक उक्तें दार सगळ्या तरेच्या दुयेंसांक आनी पिडा जी सोयतान आमचेर लोटून सोडटा तांकां आमेन. तुजो न्हय जाणटी जाल्यार तरीय बरी आसा
म्हणजे लोक म्हाका सांगता आयक म्हाका हें आसा आमकां काम कोत्तेले मनीस आसात 20 वर्साचे डेव आनी म्हजे वन भलायकीन अस्कोत आसात म्हणजे हांव ताका सांगता ते म्हणटात हें जावन येजो हें अशें जावन येजो बरें तूं जाणय कितें तें सारकें न्हय पूण तांतल्यान जायतें तुज्या मनान आसा जाणट्या पोरी चिंती नाका जाणट्यांची चिंतना हाडी नाका आमेन मोसभूत चिंत सारकें चिंत जितलो तूं उदीक व्यस्त आसता तितलें तुका वायट दिसतलें जितलो तूं उणो आसता तितलेंच तुका वायट दिसतलें जितलो तूं उदीक लोकांची न्हीद करूंक टिक्का मारता तितलेंच वायट तुका दिसतलें जितली उणें तूं दुसऱ्या पासत कोत्ता तितलोच आनीकय स्वर्ती जाता हांव सांगता आमचो आनंद आमचे भलायकेक विणलोलो आसा तुमकां कितल्या जाणांक उगडास करूंक जाय की तो म्हूण आमकां पिकोवपी तुमी कितली जाणां मानून घेता की केन्नाय आमकां फकत संवय जाता त्या वस्तूची आनी खरेंच त्या वस्तूची सोयंबीक फुडो करपाक आनी हांव कांयच सोयंबा विशीं उलयना हांव हांगा उबी रावन तुका वखद घे नाका म्हूण सांगिना दोतोरा विशीं वचो नाका म्हूण सांगिना हांव तुका तें सांगची ना म्हणजे म्हाका ताची गरज तर हांव तें कोत्ता हांव वखद घेता हांव दोतोराशी वेता पूण देवान म्हाका शिटकांनी दिली आसा जर हांव तसले वस्तूचे चड पाटल्यार हांव सगले निवोल करून सांगना की हांव ताचेर विस्वास दवरता म्हजो पिकोवपी कसो आनी हांव ताचेर पातयेन आसा म्हाका दवरूंक मजबूत आनी बरे भलायकेन आनी खोशी बायबल म्हणटा जी कोण देवाचेर पातयेता ताची ताकद वाडटली ती गिरा पोरी वयर उडटली ती धांवतली आनी तोपची ना ती चलतली आनी ती घुंवल येवन पडची ना आतां पातयोप हाचो अर्थ कितें जी कोण देवाचेर पातयत आसा पळय ती म्हणजे पळोवंक आशेन रावंक अपेक्षा दवरूंक हांव अपेक्षा दवरतां देवान म्हाका बॉल दिवंक करूंक जें हांव करूंक सोदता तें चेरूल देवाक जाय हांवें तें केल्लें जाल्यार ताका नाका हांवें म्हजी कूट सगलो वेळ आख्ख्या संवसाराक मोडूंक व्हेली चेरूल ताच्यान म्हाका शक्ती दिवं येता हांव कोत्ताना ताचो आनंद घेवंक आमेन तर हांव तुमकां फकत सांगता असोच सुशेगाद रावो नाका बरें म्हाका दिसता हेच भाशेन म्हाका काडूंक जाय हें भिरांकूल म्हणजे तें खरेंच भिरांतीचें कारण सुशेगाद रावपाची उर्बा एक सुशेगाद म्हणटलो मनीस सगले सोडून दिता तो अपेक्षा दवरता देव कितें कोत्तलो म्हूण कितें पूण घडयेक तांणी चिंतूंक नासलें तांकां ताकद पासून आसपाक ना तांचें तोंड उकडें करून कितें म्हणूंक ते देंवचाराक पासून आनीक फुडो करिनात ते देंवचाराक पासून नाकारनात ते म्हणटल्या पुरी एक कबलात कबून घेतात बरें तूं जाणय आयज म्हजी आथरायटीस म्हाका बरीच दुखता बरें आनी तूं जाणय हांव फकना करिना पूण हांव म्हणटा तुजी आथरायटीस म्हणना म्हणजे तुज्यान म्हणू येता आथरायटीस म्हजे हाताक आसा ती पूण ती म्हजी न्हय आनी देव ती काडून उडयतलो तुमकां कितल्या जाणांक म्हजी सोजमनी मेळ्ळ्या आमी ती आपणाची करूंक उडयतात जाणो आतां बरें म्हाका आनीक मुखार वचोंक नाका म्हणटच हें करुया स्तोत्रा 103 ओ म्हज्या देवा आमी हाचे वयर 2 दिसां नियाल करूंक जाय सर्वेस्पराची वाकांनी कर सगल्या मनान कालजान आनी सोक्टेन ताच्या पवित्र नांवाचे वाकांनी कर सगल्या मनान कालजान आनी सोक्तेन ताच्या पवित्र नांवाची वाकांनी कर अत्म्या म्हज्या संवसाराची वाकांनी कर आनी ताचे उपकार केदींच विसरूं नाका तोच सगले तुजे अपमान भोगशिता सगल्या वायटाक वोकोट दिता पोले थंय पय आसा आमेन आतां हांव सत मानता घडयेक आसत घडयेक 1 मिलियन लोक जो आतां टॅलिव्हिजन पळयतात तांकां केदींच बिलकूल खबर नासली की देवाक तुका कुडीचें पेकोवपाक करूंक मनांत आसलें म्हूण बरें आयज हांव तुमकां सांगता की तो तुज्या दोर एका कुडीच्या वस्तूचेर काळजी घेता न्हय फकत अत्मीक भाग तो काळजाची काळजी मनाची भावनाची तो काळजी घेता तुजे उर्बेची ताका जाय तुजें तुटले कालीस पेकोंक ताका जाय बरें दिसोंक ताका जाय शक्ती आसूंक ताका नाका दुवेंत आसूंक आनी आयच्या दिसांतल्यान मुखार म्हाका जाय तुवें देवाचेर विस्वास दवरूंक तुज्या कुडीन काम करूंक आतां हें म्हणू नाकात बरें 1 मिनीट राव हांव जाणो एक क्रिस्तांव हांव देवाचें सोट मानता तो पेकोवपी म्हूण आनी आजुनूय दुवेंत आसा देवाचेर विस्वास दवरीत राव आनी हें विचारी नाका कित्याक आनी कित्याक आनी कित्याक तूं जाणय बरें
तुजान आमी म्हणटात हांव एक महान क्रिस्तांव अस्तरेक वळखता आनी ती 25 वर्सांची पिरायेर मेली. तुजाने म्हजे भयणीक पांगले भुरगें कित्याक आसा तें एक व्हड क्रिस्तांव. तूं जानय सत सांगू तांकां सगळ्यांक जबाब दिवंक हांव नकलो. आनी आमी किदें मूर्ख जेन्ना आमी स्वस्त सुटावो करूंक सोदतात ज्यो आमचे सोरशिलो खूब खूब पयस आसा. तूं जानय कितें हांव भुरग्यांचो अपमान सोजमना, हांव भुरग्यांचो लिंग अपमान सोजमना. हांव 9 वर्सांची आसतना हांव मागणें करी देवा लागीं मागोन म्हाका आसा ते स्थितींतलें निवारून ताणें करूंक ना. ताणें म्हाका शक्ती आनी कृपा दिली ते भोगूंक आनी तुका सांगता हांव भायर आयलीं, हांव भायर आयलीं. म्हाका बरी सुरवात मेळोंक ना पूण म्हजो शेवट बरो जातलो. आमेन. आतां हांव अजुनूय तें सगळें सोजमो ना पूण तूं जाणे म्हजे जोयतान म्हजें पयलें पावल कितें आसलें तें जेन्ना हांवें बंद केलें तें सुटावें करूंक. आयज हांव तुमकां सांगता सोडूंक तुज्या जिवितान तुका जायत जाय तें तुवें वस्तू सुटावें करपाच्यो बंद करूंक जाय आनी तुजें चड मुखार आसूंक तुवें फकत म्हणूंक जाय अनोखलो कित्याक कित्याक म्हाका पर्वा ना. हांव इतलेंच जाणो देवान सोत मानता. चलात आयज घरान कोण कोण आसा हांव देवान सत मानता. चल आमकां तसलो भावात मेलोंक उमेद दिवं येता. बरें तूं जाणू आयचो दीस पासून जियेता तूं हांव कित्याक आजुनूय दुयेंत आसाय. हांव नकलो, हांव नकलो. गुडीक तूं म्हजे भाशेन जाला आनी खूब पिशापण केल्यान. तूं जाणय जर तुका पेकोंक जाय एक वस्त तुका आसोंक जाय ती सादें गिन्यान आनी तूं जाणय आमी उजार करिना. आतां म्हाका म्हजे पाटी विशीं प्रश्न आसा. गेल्या 2 म्हयन्यांक म्हजे पाटीचे खूब त्रास आसात. म्हणजे हांवें 3 कोटीसोन इंजेक्शन म्हजे पाटीर घेतलीं. म्हणजे हांव कायरोप्रॅक्टर अशी गेलीं, हांव डॉक्टर अशी गेलीं, हांव सर्जनाक मेवलीं, हांवें आडीचे स्कॅन केलो आनी अशें सांगता बरें आमकां खरेंच कांय एक मेलो ना. तुका वळूंक ना ताचे तूं विरोध जायनाका. तूं जाणय म्हाका सदांच घुटाचो वस्त मेवता. देवान देवान म्हाका परत हाडलें तो म्हाका 20 वर्सां पाटी शिकोंक सोदतालो थंय. हांव नकलो आमकां कित्याक शिकोंक कित्याक वेळ लागता. आनी तुजान हांवें ल्हान आसलीं तेन्ना म्हाका जायते हॉर्मोन प्रश्न आसले. म्हाका छातीचो कॅन्सर आसलो 1989 वर्सा आनी म्हाका हिस्टरेक्टमी करचें पडलें कित्याक तो ट्युमर एस्ट्रोजेनाचेर जियेतालो आनी तातूंत तो सगळो गोंडोल. म्हणटोच हांव सरकींच जिवीत बदलूंक गेलीं. हॉर्मोन्स घेवन जालें तूं अस्तोरे जाल्यार तूं सोजमोतेलें पूण वू हांवें तुका सांगता मुनशा तूं जियोंक ना तुजो पयलो हॉट फ्लॅश जावंक ना तर देवा काकूत कर. हांगा एकलोय दादलो ना जो हें सोजमोतलो. बरें आसतना तांकां हॉट फ्लॅशीस आनुकी म्हणून तांकां म्हणटात पावर सर्जीस. कितें जावं हांव हें सगळें म्हणटा सांगूंक आवनी म्हजो भाग केला म्हूण तो जेरूल हांव इस हांव कोणाचेर फातोर मारिना कुडीचे कसले वायट जाल्यार. पूण म्हाका बरें दिसना, म्हाका बरें दिसना हांगा बसून तुमकां सांगूंक की जायती वर्सां पाटी देवान म्हाका कितें कर म्हणटलें आनी हांवें करूंक ना. पूण तूं जाणय म्हणजे वर्सां म्हाका दिसलीं देवान म्हाका सांगलां जर तूं दिसाक 5 मिनीट म्हाका पेकोंक दिवशी तुजी भलायकी बरी उत्तेली. दिसाक 5 मिनीट बरें हांवें तें थोड्या दिसांक केलें. तूं जाणें मागीर त्या 5 मिनिटांक म्हाका वेळ मेळो नासलो. अजाप न्हय आमी डॉक्टराच्या ऑफिसांत मेळोंक साबार वरां रावतात आमचें प्रिस्क्रिप्शन घेवन आनी 25 मिनीट फार्मसीन रावतात मागीर वखद घेवंक रावता तें चलतलें म्हूण आनी तें चलना तर आमी परत वचोन तें बरोवन हाडटात आनी परत वेता डॉक्टराशी. देवाक आमच्यान 5 मिनीट कित्याक रावंक जायना. आतां म्हजी पाठ सुमार 90% बरी जाल्या आनी म्हाका कोदेलीची संवय जाल्या म्हणटच हांव ती दवरतली. पूण म्हाका गरज शी ना एका पिशा पोरी सगळ्याक धांवंक. म्हाका मातसो सुसोग जाय. पूण वो तो मुद्दो पयलें सुवातेर परत पाट आनी पांयांचेर म्हणजे म्हजेर पांयांचो शिरो काडल्यात, म्हजे पांयांचे किन्या काडल्यात. तुजो न्हय म्हाका म्हटल्या पोरी हांव चड करून डिसेंबरान कॉन्फरन्स करिना कित्याक तो कॉन्फरन्साक बरो न्हय. देखून थोड्या कालाक आमी डिसेंबराक नांव दिल्लें सर्जरीचो म्हयनो कित्याक म्हाका मेल वेवना कांयच करूंक
उरलेल्या वर्साक तर तुजा न्हय म्हाका फकत तांग त्या थोड्यो वस्तू वर्साक उमक्याच वेलात करूंक तर हांवें केलें एक वर्स हांवें शिरो काडल्यो आनी मागीर हांवें दोन पावटी किन्नां काडलीं आनी तुजा न्हय ये आनी तें तर बरें पूण आतां कित्याक देवाक कित्याक जेन्ना हांव तुजो इवांजेल परगोट्टा आनी हांव लोकांक आदार कोत्ता आनी हांव तोच भीत कोत्ता सगळें बरें तें करूंक दोनया कित्याक बरें आतां परत कोण पूण सांगा ताका आसा बरें कर परत चिंत खूब काला पयलें हांव म्हज्या एका पयल्याच जमातीन आसली जेन्ना हांव काम करीत सेंट लुईस इगर्जेन ती कस्तोऱ्यांची जमात आसली तेन्ना एक मोटवी जाणटी बायल मुले प्रितीच्या म्हजे लागीं देवा कडसून एक उतर आसा तिणें म्हटलें त्यो अशें म्हणटा सो तूं बंद करिना घालूंक तें मोचे जे तूं घालता स्पायक उंच कोटाचे 3 इंच तें वर्सां जालीं हांव घालतां ह्या मोच्यांनी हांव कितलेंच स्मायल चल्ल्या कित्याक आतां रुडा करप चलात आतां तर दोनी अशें म्हणटा जर तूं तें मोचें घालपाचें बंद करिना जाल्यार तुका जायतेच त्रास पांयांनी जातले तर चड हुशार हांव तुजा न्हय हांव चिंता बरें ती एक बरी वस्तोरी पूण तिका खबर पासून ना एक पार बऱ्या मोसाचो कितें तो तर ओ चला तुमी तशी केन्नाच करूंक ना अशें हो तो मुद्दो म्हाका नाका आसले ते मोचे काडलेले आनी जेन्ना आमकां कितें केल्लें नाका अजाप दिसता आमचें आयकप कशें बदलता तें तर हांवें मोचें दवरलें भोंवत रावलीं आमी आर्ग आनी दिनवास दितात हांव वयर सकयल हुन्ना मारता तूं जाणू ह्यो सगळ्यो वस्तू आनी पाट फुडोंक लागली पांय दुखोंक लागले एक एक पावट म्हजे पांय इतले दुखताले की रातचें हांव म्हज्या रुमान परत वेतोच हांव रडटालीं आतां तूं जाणू कितें तें म्हजें मूर्खपण म्हणजे परत जल्म घेतलो पवित्र आत्म्यान बाल्तिज्म दिलो इवांजेल परगोट्टाली पूण हांव हांगा सांगता तुमकां की तें मूर्खपण आमेन मूर्खपण बरें आसा तर आतां म्हाका प्रश्न उबे जाले बरें आची सोजमणी देव म्हाका आदार दिवचो ना म्हूण आनी म्हाका पिकोवना ना तो कोत्तोलो पूण हांव मूर्ख जावपाक ना तर तुका पिकोवपाक जाय जाल्यार पयली वस्त हें करूंक जाय ती मूर्खपण सोडून दिवंक आमेन आतां बरें आसा तर आतां म्हज्या पाटीक थोडे मसल आसात जे मजबूत करूंक गरज हांवें नाका ते वापुडल्यात आनी ते नाका ते प्राप्त केल्यात मजबूत आनी दुसरे ओस्कूत म्हणटो जाता ते अशें बाबा हांव सदांच सगळें म्हजे पाटीन उखलतां तर हांव सदांच म्हज्या पुऱ्या जिवितान पेंक ओडथान उडो घालतां वस्तू उबारतां आनी देव म्हाका सांगोंक तोच भीत कोत्ता 20 वर्सां जालीं ते पोरी उबारी नाका तुवें अशें आनी हांव मूर्ख कोण पूण आयज म्हजी सोजमोनी घेता तर पयली वस्त आमी कोत्तात ते मूर्खपणाचो पाचताप करूंक आनी मागीर आमी उगडास दवरूंक जाय देवान आमकां कितें सांगलां तें तुजा न्हय आमी वेता तुजा न्हय आतां हांवूच हांव कायरोप्रॅक्टर अशी वेता आनी हांवें कोत्ता जें हांवें करूंक जाय पळय तें हांव म्हजी फिजिओथॅरपी कोत्ता पूण तातूंत सगळ्या मोदें देवान म्हाका आनीक एक सहयोग दिला म्हजेर पातये देखून हांवें भासाभास केल्ली हाचे वयर उलोवचें जाल्यार कित्याक म्हाका देव म्हजे लागीं कितें उलयता ताची शक्ती सोडूंक नाका आसली पूण हांव सत मानता जो म्हज्यान लोकां सांगता वो तत्व वांटू येता जो म्हज्या शिकोवणेताला बसता हांव सत मानता तुजे कुडीन कांय अजापांचे परिणाम जातले आनी म्हाका नाका तुवें हें करूंक करच्या फाराक जर तुका खरेंच सत मानिना आनी कितें म्हणटा तें जाल्यार पूण हांव तुमकां सांगता देवाचेर पातयप आमचे चालीन देवा थंय आमी जायतेच पावती चुकता तूं देवाचेर पातयतच कितें कोत्ताय देवा म्हजी कुडीन म्हाका पिकोवप जाय
आय शक्तीची अपेक्षा दवरता, हांव आयज कोटाय आशेतां, हांव उत्पन्न करून आशेतां, म्हाका एक तोखलेलें मन नाका जें कांयच उगडास धरूंक शकना। हांव सत मानता तुजी पेकोवपाची शक्ती म्हजे भितर आतां वावुरता आनी दोर दिसा हांव आनीक आनी आनीक बरी जाता सगले वाटेन। तूं म्हजो दोतोर, तूं तो दोनी जो म्हाका पेकयता, तुज्या पदवे उदेशी हांव परत पुरायेन बरी जाल्ली। आनी हांव हें चिंती पासून ना, त्या वेळार तुवें व्हडल्यान उलोवंक गरज आसा, म्हाका दिसता तुज्यान हें तुज्या नियालूं येता। 5 मिनट घे देवाचेर पात्ये, सांजेचे 5 मिनट घे देवाचेर पात्ये, दोर वेळ तुका सहयोग मेळता, फकत थोडे मिनट घे आनी तुजे दोळे बंद कर आनी फकत म्हूण दोनया हांव आर्गां दिता, तूं म्हजो दोतोर म्हूण। हांव कितें कोत्ता तें जाणा, हांव म्हजें उरलेलें जिवीत जावन सारचो ना रागार, हांव म्हजो वेळ ओगडायची ना धांवन। दोर वेळाक म्हाका दोतोराचो अपॉयंटमेंट करून, तूं जाणा गेल्या 2 म्हयन्याक कितले अपॉयंटमेंट केले ते हांवें, म्हणजे गेल्या पाटल्याक एक वोस जायत रावल्यो आनी तांतले थोड्यो रिकामो वेल। तर पयलीं आमी मूर्खपण भायर उडोवया, तुमी म्हाका सांगात दिता, आमी मूर्खपणाक पाश्चाताप केला तूं जाणय, आनी आमी आमची भुमिका केल्या आनी आमची भुमिका स्वताची काळजी घेवप। तूं जाणय तुका तर बरी भलायकी जाय, तुवें तुज्या जिवितांतलें थोडें वजन देवंक जाय, वजन तुका मात्तलें, तें तुज्या जिवेशी मात्तलें, बरें मजान कितेंच करिना जावं, इतलें रेवडलेली आसा सगळीं कितें पूण करूंक अपेक्षा दवरता सगळोच वेळ आनी खंयचोच बरो मनशाक हांव जियेता तसो जिवंक जावचो ना। हांव तुमकां आतां वोट बुद्दी दिवपी आसा, ना म्हूण अंशीक ना, तुजी वालेरी घे, ती तो पस आनी सगळें जें तूं कोत्ताय तें देवाक नाका, तुवें केल्लें तें कातरून उडय, तें कातरून उडय, सगळें जें तूं कोत्ताय जाका फॉल मेलो ना तें कातरून उडय। बरें आतां म्हाका आनी वेळ उरोंक ना, आनी तें बरें कित्याक हांव तुजे लागीं तुज्या जेवपा वयर उलयतली, आनी ते भाशेन म्हज्यान ह्या बिल्डिंगांतले भायर सरो येता एकदम वेगळी। तुज्यान रस्त्यांतले खावन बरें जेवन नेजो, तूं जेवता तें तूं जाता। बरें म्हज्यान एक चॉकलेट चिप कुकी पयलो रावो नेजो, म्हाका एक डझन भर खावंक जाय। आतां आमी पिशापान उलोवचें न्हय, म्हणजे तुका देवाची शक्ती आसा, तीच पुनर्जिवनपणाची शक्ती जी क्रिस्ताक मनांतली जीवन करूंक पावली ती तुज्यान जियेता। म्हाका सांगो नाका तुका एकूय वयर उदिकान ना म्हूण। आतां तुका जाय तो तुज्यान एक खावं येता, कायदो कांय ना, घडयेक तुवें आयऱ्यान पयऱ्यान एक खावंक जाय, देखून म्हजो पुस्तक इट द कुकी बाय द शूज, पूण म्हणो नाका तुवें केल्यार तुवें एक डझन खावंक जाय म्हूण, कित्याक कुकीज तुजे तबो दवरतात। इस्पा भायर जेव नाका, उनेय जेव नाका। जेन्ना देवान मानाद हाडलें, ताणें खेरीतूच तांकां सांगलेलें की ताच्यान दोर एका मनशाक एक ओमेर भोर एकठांय घेताली आनी ती 3 पाव वयर नासलें। ताणें मोल बार्थान मानाचो पावस धाडलो, नोय कुडके आनी पोटेटो चिप्स आनी फाज आनी सोडा पॉप। आमच्या जिवितांत गोड खाण केन्नाय आसूंक जाय न्हय, सदांच जेवल्या उपरांत गोड खेळ्यार कांय ना, हे गोड वोस खेळ्यार कांय ना, हे कँडी खाण कांय ना, पूण जर तूं ही वोस सदांच खातलोय तर जाल्यार असो तसो परिणाम जातलो। तुजें वचन तुका जाय जाल्लें ताचे परस खूब वगलें वचन वातलें, आनी ते सुकडे लोकां पुरी पासून आसल्यार जांचो आख्खो रेफ्रिजिरेटर खावन बारीक रावं येता हाची मुन्नी न्हय, तुका कांय वायट जावचें ना म्हूण। पूण हांव सत मानता आमकां गरज बरें दिसोंक, म्हाका दिसन पासून ना की आमच्यान सारकें मागणें करूं येता सगळो वेळ वायट दिसल्यार, आनी मुखारूय जेन्ना सगळो वेळ तुका जिवाक बरें दिसना, तूं रागीश निश्ठूर आनी सजमो ना तोगो ना आनी उर्बेचीं फळां चलना, आमी देवा खातीर भलायकेन बरी आसपाक जाय। आमेन। ताचेच कुरपे वरवीं आमी पेकोवल्यांत आनी बरी जाल्यांत। बरें घडयेक आमकां दोतोराशी वेचें पडत आनी वखदां घेवची पडत, पूण सगळ्यांकीन चड म्हत्वाचें आमी देवाचेर विस्वास दवरूंक जाय आनी ताचो पिकोवपाची शक्ती आमच्या जिवितांत मागूंक, जेजू आमचो पिकोवपी आनी तातूंत आमी विस्वास दवरूंक गरज की ताका जाय आमच्या सगळ्या गरजांक पिकोवंक। कोणी दुयेंत आसा, कोणाकूय कुडीन दूख आसा, हांव आयज तुमचे पिकोवणे खातीर मागणें कोत्ता।
आतां ह्याच वेळार तुज्या पेकोवणे खातीर हांव मागणें कोत्तां. पापा, आमी तुजेर विस्वास दवरता आनी आमी सत मानतात तुवें जेजूक धाडलो म्हूण. आमच्यो पिडावो बऱ्यो करूंक आमची पातकां बोगसूंक आनी आमच्या दोर एका भागांत जिविताच्या आमकां परत भलायकी दिवंक. तुजें उतर अशें म्हणटा ताचे उदेशी आमी पेकोवन बरी जातात. बायबलींत सगल्याक आमी पळयतात बरयलें जेजून पिडेस्तांक बरें केल्लें. आनी हांव सत मानता की तो तसोच काल आसा आयज आनी फाल्यां. ताणें म्हटलें आमी पिडेस्तांक पासत मागणें करूंक जाय. देखून आयज हांव सगल्या पासत मागणें कोत्ता जी पळयतात, जी दुवेंत आसात, पिडा दूख तुमचे कुडीन. हांव मागता ह्याच वेळार देवाचे पेकोवपाचे शक्तीचो अनुभव तुका मेळोंक, की तूं तुज्या पेकोवणेक ताचेर विस्वास दवरता आनी त्यो दुखी आतां नोपयत जावन वो दोर दिसा टिके टिके तूं भावार्थान उबेन रावन सोत मानता की देवाचे पेकोवची शक्ती ह्या वेळार तुजे भितर वावुरता. तर एक पावटी हांव म्हणटा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान बोरी जायात. आनी बापा, हांव तुका दिनवासता तूं आमचे कुडीन वावुरता म्हूण आनी तूं जेजूच्या नांवान आमची वाकांनी मानून घेतलो. आमेन. देवाचो आशिर्वाद आसूं. बरो दीस, बरो दीस आवडटा. जॉयस मेयर मिनिस्ट्रान तुमकां कितली म्हत्वाची ही तुमकां खबर आसची ना. आमी तुमचे आभारी आनी आमचे इश्ट आनी वांगड्याक आमी देव बरें करून म्हणटात. ह्या वर्ल्ड वायड मिनिस्ट्रीतांक आदार दिलो म्हूण सांगतात. आमी बुकेलांक जेवण दितात, गरिबांक न्हेसोन दितात आनी वेगवेगळ्या देशांत इव्हांजेल परगुडटात. आमकां मेळात वो भेट दियात jmminindia.org. आयजूच तुमच्या मागण्यांची विनंती घेवन आनी म्हायती घ्या आमच्या उपायां विशीं. पळय जॉयस आयचे कॉन्फरन्स शेड्यूल आनी आमकां सांगात दियात वांगडी जावन जेजू क्रिस्ताचो मोग संवसारांत परगुट करूंक.